असतो आणि हांगासरूच ते रातचे बिचे थंयसर 3-4 गवे सुद्दां इतल्याच पुरत्याक भोंवतात. कारण सायडींतल्यान झाडी आसल्या कारणान ते तुका दिश्टी पडना. शाळेच्या लागींच ही शाळा चड पयस ना आनी हांगासरल्यानूच आसतात ते. म्हणजे कितें जाता एकदां टीचर सुद्दां आमकां आमचे कडेन पर्सनली उलयना. कालचोच जर तर ती टीचर भुरगीं आसतना जर तर तो गवो येयल्लो जाल्यार ती भितली आसली. कित्याक येदो व्हडलो गवो म्हणजे ल्हान भुरगीं भितात. तशें टिचरीय भितले आसले कारण हांगासर सगळ्या दोग तिगे टिचरीच आसा. आनीक अशेंच ह्याच वेळ हांगासर बिबट्याचो वावर आसा. कारण ह्याच रस्त्याचेर हांगासर म्हाजे फुडल्या वाटेन पेट्याक गेल्ले आसा आनी रातचे 11-12 सुमार पेटे धरून येल्ले आसा. परत हांगा रानदुकराची फिरप जाता. हो रस्तो सुकेल्या भागाचेर कासूय जाता. तो एक सामको गंभीर परिणाम जनमानसाचेर जावपाचो आसा. कासाक हांगा लोक येता. हय आमच्या दावे वाटेन हांव उबो आसा ते म्हाज्या दावे वाटेन हे झाडी आसा तुमी कवर करूंक शकता. थंयसरल्यान फार मारतात आनी चुकोन ह्या रस्त्यार आमी रस्त्यार आसा. सकयल्यान फार मारलेलो एखादलो इन केस जखमी जाल्ले जनावर जर तर वयर येत. फुडल्या वाटेन घर आसा ते सायडीन शाळा आसा. केन्ना जखमी जाल्ले जर तर जनावर येवन तर थंय भुरग्यांक त्रास जाले जाल्यार जबाबदार कोण? पेट्रोलिंग ते करतात येता आनी वयता ते तशें कशें रावतले. आनी कास करता हे तांकां कासवादारांक पयलींच खबर आसूंक शकता की तेंची गाडी आसा ती वळखतात सगळे जाण. पूण तेणी अशें गाडयेन फॉरेस्टाचेच गाडयेन येवचें न्ही, प्रायवेट गाडयेन कशें येवचें आनी मातशें तेंचेर लक्ष दवरचें. कारण खूब घातक आसा. ह्या रस्त्यान लोक येता वयता ते जर सामके घरा तेकोन पावता तर तेंकांय कितें तरी करचें. कित्याक लागून आमी ते पोटाबुके येता न्हू तेंकां कांय खावंक मेळना म्हणटकीर ते करता करता हालीं आतां चड घरा कडेन पावत येयल्या. कळ्ळें तुका? उदकाक लागून उदकाक लागून साम शुवर उदकाक. कित्याक आमचे थंय उदक चालू आहा. आतां थंय टाकी लायिल्ली आहा न्हू ते टाकी भरोन जातकीर उदक सकयल देंवता आनी एक्चुली आतां ते पायप फुटलेले. पायप ते रस्त्या कडेन आशिल्ले म्हणटकीर तेंकां ते डेली उदक पिवंक मेळटालें. आतां ते हांवें फुटलें म्हणून भितर वचोन म्हणून उदक ते जॉयंट मारून परत घट केलें. अंदाजे कितले दिसता रस्त्यार? सादारण 1-2-3 मिटरां आसा म्हाजे एरिया. गवे कितले दिसता? गवय आतां कार राती मेळटा म्हाका क्लोजूच मेळ्ळे सामके. आमचे भाटाक तेकोनूच मेळ्ळे. तूं भिलो? ना तितलो भिवना कित्याक थंय कितले आसले राती? 2? 2 आयले.